काय म्हणून खबर ना. पण हांगासर तुझे नाटक जेन्ना थिएटरान जाता दीनानाथ मंगेशकरान तेन्ना तूं पळयता अरे 800 लोक बसल्यात आनी ते रिस्पॉन्स दिता. हे केन्ना केन्ना माथ्याकूय मारता मगे लेखक म्हणून माथ्याक मारून घेवपाचें नासता. हांव तुका इतलें सांगूंक सोदतां की जायत्या जाणांनी आपल्याक स्विकारल्या कवी म्हणून. प्रकाश पाडगांवकर ना ठरयला आर रामदास ताणें ठरयला आपूण कवी म्हणून आनी ते कवी म्हणून आपले पद्दतीन जगता. तुवें तुका स्विकारला कवी म्हणून. कविते विशीं खंय संवसारांत फाटफूट जालें तें तुका लागता कारण तुवें तुका स्विकारला. हें स्विकारप खूब म्हत्वाचें आसता. जसो तो एक टिचर एक मास्तर म्हणून आसता ताणें आपल्याक स्विकारिल्लो आसता आपूण मास्तर हे भुरगीं आपल्या मुखार आसा हाजेर बरे तरेचे संस्कार करपाक जाय. समज मास्तर म्हजो कितलोय बरो हांव समज शिश्य आनी तो म्हजो गुरू आसा तो म्हजो कितलोय बरो आसलो जाल्यार हांवें जर मास्तराक सांगलें मास्तर पुंडेक हांव तुका मानता सगळें तुजें बरें चलना तूं बरें येता तें करता एक्टिविटी करता तें बरें. हांवें जर मास्तराक सांगलें मास्तर एक मोर्चा आसा आनी फातोरयेन मारपाचें आसा तूं यो हांव तो म्हणटलो पुंडलीक हरशीं म्हजो आशिर्वाद तुका आसा वो असल्या कामाक आपूण येना कारण आपूण मास्तर न्ही. आपलो कमिटेड आपूण मास्तर म्हणून आपल्याक आपणेच स्विकारला. कोणें स्विकारला तो वेगळो आपणें स्विकारला म्हणटकूच ही गजाल म्हज्या तत्वांत बसना. तसो लेखक म्हणून जसो तूं स्विकारता तसो नाटककार म्हणून तुवें तुका स्विकारपाची गरज आसा. मागीर सगळ्यो गजाली तुका लागतल्यो. मागीर सगळ्यो गजाली लागतल्यो. रस्त्यान वता तो बेबदो तो कशे पद्दतीन बलयता ताजे खातीर तूं मातसो थारतलो भायले मातसो राव वा तो मुखार वचून राव आपूण तो आयकता. तो बेबदो कोणाक गाळी मारता कशे पद्दतीन गाळी मारता कितें हें तूं कॅरेक्टर म्हणून ताका समजून घेतलो. कारण लक्षांत दवर आतां सगळे जे कॅरेक्टर तूं जर नाटककार जालो जाल्यार हे भायले जे आसा ते तुजो रॉ मटेरियल हो सगळो तुजो रॉ मटेरियल तो तुवें समजून घेवपाक जाय. तो बेबदो सुद्दां जर आसलो जाल्यार लक्षांत दवर एक भुरगो आसा आनी तो ड्रग्स एडिक्ट जावन कितें करता मागीर ताका हें करता जाल्यार तूं लक्षांत दवर तो तुजो पेड्डेड जाल्लो भुरगो तुजो भुरगो पेड्डेड जाल्लो. हे भावनेन जे वेळ तूं नाटका कडेन पळयतलो ते वेळार तूं नाटकान जे कॅरेक्टर मांडटा ताजी मांडावळ वेवस्थीत करतलो. अशें टॅलोस्टाय किंवा बाकीचे लेखक आसा आनी ताचे कॅरेक्टर्स आमी पळयले सगळे बरे कॅरेक्टर दुर्गुणी कॅरेक्टर पूण ती सगळी त्या लेखकाची भुरगीं कशें ते ट्रीट करून घेतात अशे तरेचो ट्रिटमेंट लेखकाक वा नाटकाक आपणाल्या ताका दिवपाचो आसता. त्या खातीर पयलीं आपणाक स्विकारप हें अतिशय म्हत्वाचें. जसो तुवें तुका कवी म्हणून स्विकारला तसोच तूं तुका नाटककार म्हणून स्विकार जाल्यार मागीर जशें साहित्य अकादमीचे अवॉर्ड तुमचे खातीर वाडटा तशें नाटका खातीर आशिल्ले सुद्दां अवॉर्ड वा त्या आशिल्ल्यो पदव्यो आमचे खातीर तुजे खातीर चलून घेतल्यो. धन्यवाद. देव बरें करूं. देव बरें करूं. पुंडलीक बाब नायक.